नमस्कार. दनपारच्या खबरान अपर्णा बडीघराचो येवकार. खबरो विस्तारान. नेव्ही थळाव्यांक सहकार्य करना म्हूण मंत्री मोविनाची रक्षा मंत्री राजनाथ सिंगाकडे कागाळ. NHIन 550 कोटीचो नवो फ्लायओव्हर बांदपाक घेतला. ताकाय नेव्ही सहकार्य करना म्हूण मोविन सांगता. नेव्हीन खंय NHIचे जमनीर अतिक्रमण केला. नेव्हीन बिल्डिंगे बांदल्यात ते बांदपाक कोणाचे परवाने घेतल्यात ते खंय पयले दाखवचे. I have spoken to Honorable Defence Minister Shri Rajnath Singh Ji. I told him very clearly that दोन कडेन आमकां त्रास जाता. एक आमचे नॅशनल हायवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया 550 crore आमकां माननीय नितीन गडकरीन रोड सँक्शन केला, टेंडर जाला, काम स्टार्ट जावपाचें आसा. आनी नेव्ही एग्री जाल्ले 2000 स्क्वेअर मिटर एन्क्रोचमेंट तेंचो जो आसा एअरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया म्हणजे नॅशनल हायवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया तेंचो लँड एन्क्रोचमेंट जाल्लो. आतां ते म्हणटा ना आमी इतल्या वर्सान ते भितर एन्क्रोचमेंट आमी घेवन आसले, आमच्या नांवार जाले अशें ते एक इगो जाल्लो आसा. नेव्ही सिव्हिलियन अथॉरिटीजां कडेन कोऑपरेट करपाक सोदना अशें जालें आनी ते आमचें काम ब्लॉक करपाक सोदता. अरे 550 crores सँक्शन जावन काम सुरू जालें, एक बॉटल नेक कशें ते दवरतले हे ते दाखोवपाक सोदता. दे आर नॉट कोऑपरेटिंग विथ सिव्हिलियन्स. हो एक विशय जालो. दुसरो, हांवें लास्ट टायम इश्यू काडलेलो. ओके, हायट तुमी एलाव करना, परमिशन 3 मिटरांचे दिवन सुद्दां मागीर तुमी म्हणटा 1.5 मीटर तुमी लोकांची घरां मोडली, गरिबांची घरां मोडली. हांव एकूच तांकां नेव्ही विचारपाक सोदता, तुमची इतली हाय बिल्डींग आहा, हाय रायज बिल्डींग आहा, 6 floor 8 floor तुमच्यो बिल्डिंगी आहा, तुमी परमिशनां घेतला जाल्यार दाखोया, हायकोर्टात दाखोया कोणाची परमिशनां तुमी घेतला ती. आणि नाजाल्यार स्पष्टपणे सांगा, बिईंग डिफेन्स अथॉरिटीज कोणाचेच परमिशन लागना, आम्ही जाय ते भितर आम्ही आमचे बांदतले. इंडी अलायन्साची गोंयांत स्ट्रॅटेजीक बसका. लोकसभेचे गोंयचे दोनूय सीट जिखता म्हूण बसके उपरांत काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे उलयलो. RG BJPची बी टीम म्हूण आरोप. युरी म्हणटा BJPचे नारी शक्तीक मान दिवपा विशीं सिरियस आसा जाल्यार तांणी विधानसभेन तीनूय बायलांक प्रतिनिधित्व दिवचे. क्योंकि एक साथ होकर हम ये चुनाव जीतेंगे, ये सभी ने बड़ी अच्छी तरीके से जोर शोर से ये कहा है कि हम इंडिया आघाड़ी दोनों सीट जीतने वाले हैं. ये सभी ने एकजुट होकर, और हमें पूरा यकीन है कि आज गोवा की जनता इंडिया अलायंस के साथ है. भलाई कोई अपने मन की बात कहे, लेकिन गोवा की मन की बात, गोवा की जनता की मन की बात है कि यहां को बीजेपी को हटाना है. और इसीलिए आज इंडिया आघाड़ी के सभी हमारे साथियों ने कांग्रेस के जो भी कैंडिडेट रहेंगे उनको पूरा मजबूती के साथ उनके हम पीछे रहेंगे. मेन बात यह है कि हम दोनों कैंडिडेट एक साथ डिक्लेयर करेंगे. बीजेपी को क्यों नहीं पूछा कि भाई क्यों दोनों कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं किया आपने? हम तो दोनों कैंडिडेट एक साथ डिक्लेयर करने वाले हैं. जल्दी. रेवोल्यूशनरी गोवांस आपके साथ नहीं है, उनका बहुत बड़ा वोट शेयर है गोवा में. देखिए, ये बीजेपी की बी टीम है. जिस तरीके से राजनीति वो कर रही है, किसको फायदा पहुंचा रहे हैं, वो किसको फायदा पहुंचा. हर स्टेट में कोई तो भी एक ऐसी टीम बीजेपी ने खड़ी करके रखी है कि जिसके आधार पे कांग्रेस का वोट कटे, इंडिया आघाड़ी का वोट कटे. ये तो प्लानिंग है. Regards to the Mahila name that they say that they are going to propose, I challenge them. If they are really in favor of Nari Shakti, there are 3 MLAs who are ladies in the BJP. Give them a cabinet rank. We can do it. If you are really serious about Nari Shakti, give them cabinet rank. You can do it right away, no? Why do you need instructions? It is the prerogative of the chief minister to do it. So, inga hui na hui maga dista. लोकांनी म्हाका दिसता अटेन्शन डायवर्ट करपाक BLA हाय बिलो हाय मो हे आज हे असली चर्चा देखोते.
दक्षिण गोंयचो उमेदवार दुसऱ्या नाजाल्यार तिसऱ्या लिस्टान जाहीर जावंक शकता. बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे प्रुडंटा कडेन उलयलो. केंद्रान शॉर्टलिस्ट केल्ल्या 3 नांवांक जोडून कांय बायलांची नांवां दियात म्हूण सांगिल्ले. 20 मार्च मेरेन घडये 15 मार्चा पयलीं आचारसंहिता लागू. ताचे पयलीं उमेदवारा विशींचे चित्र खंय स्पश्ट जावंक शकता. आमचो सेकंड और थर्ड लिस्टान केन्ना येता तें पळोवया. अजून जावना की आमकां सांगिल्लें आसा की 3 ऑलरेडी आमचे जे शॉर्टलिस्ट नांवां जाले ताचे बरोबर एडिशनल कांय महिलांची नांवां धाडा म्हणून. आतां निर्णय जो आसा तो केंद्र निर्णय घेतले. तो मिटींग केन्ना जावपाचें कितें अशें सांग. आतां ती मिटींग साधारण एक सेकंड पयली मिटींग ऑलरेडी जाली. 195 डिक्लेअर जाली. येणाऱ्या ह्या 2-3 दिसां भितर सेकंड मिटींग जातली. नोटिफिकेशन काय अजून येवना. इलेक्शन डिक्लेअर साधारण मार्च 20च्या पयलीं केन्ना तरी जातले. 15 मार्च वगैरे पयलीं. आनी तेचे पयलीं आमी केंद्रांतलोय प्रयत्न आसा सेंट्रल इलेक्शन कमिटीचो की बेगीनच्या बेगीन ते कॅन्डिडेटचर जे आसा ते फायनल करून डिक्लेअर करतात. देशातले 3 कोटी बायलांक लखपती करपाच्या दिशेन सरकार पावलां मारता. प्रधानमंत्री मोदी नारी शक्ती वंदन कार्यावळीन उलयलो. मोदीचो देशभरातल्या बायलांकडे व्हर्च्युअल संवाद. गावातल्यो बायलो लखपती जातल्यो तेन्ना देश कसो मुखार सरतलो ताचो विचार करात. आतां मेरेन 1 कोटी बायलो खंय लखपती जाल्यात. भाजपा सरकार का प्रयास गांव में रहने वाली आप जैसी बहनों को लखपति दीदी बनाने का है. हमने देश में 3 करोड़ बहनों को लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य रखा है. आप कल्पना कर सकते हैं जब गांव में अनेकों लखपति दीदी होगी तो उस गांव की तस्वीर और तकदीर कैसे बदल जाएगी. अभी तक देश भर में 1 करोड़ से ज्यादा लखपति दीदी बनाने के में हम सफल हो चुके हैं. देशभर समान नागरिक कायदो जाय. भाजप जाती धर्मभेद मानिना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सांखळे नारी शक्ती वंदनान उलयलो. वर्स 2004 ते 14 मेरेन रिमोट कंट्रोलार चलपी प्रधानमंत्री आशिल्लो. आतां खंय लोकांच्या हिताचे एकार एक निर्णय घेवपी आसा. गोंयभर बीजेपीच्यो नारी शक्ती वंदन कार्यावळी. जातीभेद धर्मभेद माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केन्नाच ना. जर तुम्ही सामाजिक बळाचेर पळयशात जाल्यार महिलांक सन्मान दिवपाचो काम जर कोणी केले आसात जाल्यार नरेंद्र मोदीजीत केले. इक्वल रायट दिवपाचें काम जी सुरवात ऑलरेडी जेची गोंयांत जाल्ली. आमी जाका म्हणटाले की युनिफॉर्म सिव्हील कोड बऱ्याच जाणांक गोंयांत कदाचित खबर ना. म्हणजे समान हक्क समान न्याय. आज गोंयांत तुमकां प्रॉपर्टी रायट म्हणजे एखाद्या महिला लग्न जाल्या उपरांत तिजो अर्दो रायट प्रॉपर्टीचो अर्दो रायट त्या महिलेक वयता. घरात जर आपल्या वडिलांची प्रॉपर्टी आसत जाल्यार तिजो अर्दो रायट आपल्या घरातल्या भयणीक वता. भावाक जसो रायट आसा भयणीकूय तितकोच रायट वता. वो समान न्याय दिवपाचें काम जे गोंयांत सुरू आशिल्लें ताका आमी युनिफॉर्म सिव्हील कोड म्हणटा. ते जाती धर्माचेर आदाराचेर ना. सगळ्या जाणांक बर्थ रजिस्ट्रेशन करपाक जाय डेथ रजिस्ट्रेशन करपाक जाय तशें मॅरेजूय रजिस्ट्रेशन करपाक जाय. आनी एकदां लग्न जाल्या उपरांत तो समान हक्क उरता. म्हणजे तोच हक्क दिवपाचो युनिफॉर्म सिव्हील कोड गोंया उपरांत उत्तराखंडांतल्यान सुरवात जालो. तो पुराय देशभर सुरू जावचो. हे सुद्दां आमी म्हणटा की समान हक्क दिवपाचें काम माननीय मोदीजीत केलां. हांवें कळपाक जाय म्हणून सांगता बऱ्याचशा जाणांक यादूय आसचो ना कोण प्रधानमंत्री आसलो तो. 2004 ते 2014 ह्या कार्यकाळात रिमोट कंट्रोलाचेर चलपी प्रधानमंत्री आशिल्लो. रिमोट कंट्रोल दाबलो जाल्यार तितकोच फुडें वयतालो. तितकोच उलय म्हटलो काय तितकोच उलयतालो. लोकां खातीर खंयचेच कार्यक्रमूय करूंक ना. लोकां कडेन केन्नाच उलोवंक ना. हे मनमोहन सिंगाच्या कार्यकाळात तुम्ही याद करात काँग्रेसीच्या सरकाराची एक तरी येवजण आसा काय कितें. मजगती गोंयभर कार्यावळी थिवे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांची उपस्थिती आशिल्ली. मोदी सरकारान पणजे हैदराबाद इकॉनॉमिक कॉरिडोराक बावटो दाखयलो. 92.40 किलोमिटराच्या ह्या प्रकल्पाचेर 2,675 कोटी रुपया खर्च. प्रोजेक्ट एन्युइटी हायब्रीड मोडाचेर उभारतले म्हूण केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन जाहीर केला. ह्या कॉरिडोराचो गोंय कर्नाटका बरोबर तेलंगणाच्या उद्देगांक लाव मेळटलो.
175 बेकायदेशीर बांदकामां सील करपाचे 13 फेब्रुवारीच्या आदेशान बदल शक्य ना. लायसनां परमिशनां आसात आनी सील काडून आमचे कडेन येवचे, हायकोर्टान स्पश्ट केले. मजगती अंजुणा पंचायतीच्या सचिवान 175 144 बांदकामांचे इन्स्पेक्शन केला. 115 सील केल्यात, एक मोडला. उरिल्ली 3 ते 4 दिसान सील म्हूण कोर्टाक सांगला. केस 11 मार्चाक. Sir, in Anjuna 175 illegal structures matter, what happened today? See, the High Court has today said that insofar as residential houses are concerned, there will not be a sealing of those residential houses, whichever are there. As far as commercial houses or structures are concerned, they have said that those who have permissions from the Panchayat or TCP should approach the High Court, and the High Court will consider positively their cases. As far as those people who do not have these licenses from the Panchayat and the TCP, they should approach the Panchayat and the TCP, obtain the permission and come to the High Court for desealing. In the meanwhile, they have said that whichever are not falling in the category of residential areas or residential structures, they will be sealed, and the compliance report will be filed in the next week. डीवायएसपीची थेट नेमणूक प्रक्रिया रद्द करपाच्या सरकाराच्या निर्णयाक हायकोर्टान आव्हान. कोर्टाची सरकाराक नोटीस. आता थेट नेमणूक ना म्हणून सरकाराची जाप रेकॉर्डार घेवन कोर्टान 28 डीवायएसपीचे नेमणुकेविशीं आव्हान याचिका डिसेंबरान निकालाक काडिल्ली. कांय नेम अटी बदलल्यात. पिरायेच्या मर्यादाचेरूय काय काम चल्लां म्हणून सरकारान कोर्टाक सांगिल्लें. उत्तर गोंयची लोकसभा तिकेट मेळिल्ल्यान केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक एक्टिव्ह. एसटीक राजकीय आरक्षण मेळचें म्हूण पणजे आझाद मैदानार उपासाक बशिल्ल्यांक मेळूंक भावू पावलो. घरमंत्र्या कडेन फोनार उलयला, उपरांत दिल्लीन मेळटा प्रश्न सोडोवंक यत्न करता म्हूण उतर. थंय आंदोलनाक बशिल्ल्या कदंबा कर्मचाऱ्यांकूय भावू मेळ्ळो. इलेक्शनाचे नोटिफिकेशन येवचे पयलीं आमचें नोटिफिकेशन येवंक जाय एसटी समाजाक. केंद्र सरकारान किंवा राज्य सरकारान केन्ना त्या गोष्टीवर हांव स्वता तांचे बरोबर हे डेलिगेशन वचून हे बेगिना बेगीन म्हणून हांवें तातूंत सहभाग घेतिल्लो आसा. परत काल आमचे चीफ मिनिस्टर तुमी गेले होम मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेतली. होम मिनिस्टरान तर तेजें कितें म्हणलें, रिक्वेस्ट केलें की बेगिना बेगीन हें करात. कारण उशीर जाली ही गोष्ट तरी इतले हितूनच्यान इतले लांबे पडपाची काही हें नाशिल्ली. पण थोडोसो कितें तरी तेतून डिले जाला. तेचें कारण हांव तुमकां सांगूंक शकना. परंतु तांची जी मागणी आहा ती रास्त आसा ती जावंक जायी. फक्त इतलोच फरक आसा, सरकारान हय म्हणलां, ना म्हणपाचो प्रश्न, पण बेगीन कर हें तांचें म्हणणें आसा. सरकार म्हणटा मातशें कदाचित फाटीं फुडें जातलें, उशीर जातलो, इतलोच सगळो फरक आसा. पण ताणें म्हणटे प्रमाणे तांचें जें म्हणणें आसा हांव होम मिनिस्टराच्या CPMच्या कानार घालतलो आनी बेगीन जर बेगीन जाता जाल्यार तें नोटिफिकेशन काडपाक रिक्वेस्ट. मजगती सांखळी उपोशणाक बशिल्ले एसटी फुडारी म्हणटात सरकारान मागणी पुराय करी मेरेन उपास चालूच दवरतले. एसटीच्या 4 आमदारांनी आंदोलनाक तेंको दिवचो म्हूण उलो. स्ट्रायक चालू केला तो आमी आतां कंटिन्यू करतले आनी फाल्यांय आमचो चालू आसतलो. आनी फुडलो प्रोसेस जो फाल्यां कितें अपडेट येता सरकारा कडल्यान जाल्यार आमी मागीर फुडले आमचो स्टेप घेतले. जे आमचे 4 आमदार आसा तांकां आव्हान करता की त्यांनी हांगा येवन सपोर्ट दाखयचो. खरेंच तांकां दिसता की हो प्रश्न 2024च्या पार्लमेंटरी इलेक्शनाचो कोड ऑफ कंडक्ट लागचे पयलीं सुटावो जावपाक अशें दिसता जाल्यार तेणी हांगा येवन आमकां सपोर्ट दाखयचो. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार. शिवरात्र तेकली तरी दिवचलचे लिंगाचे कोणीकडे सरकाराचे लक्ष ना. शिवरात्रेक थंय दर्शनाक गर्दी जाता, देवकार्य करतात. न्हंयन न्हातात, लागींच पुलाचें काम चल्लां. थंय न्हंय ब्लॉक, न्हंयन कोयर आनी डेब्री. थळावे नगरसेवकांनी, अधिकाऱ्यांनी आनी आमदाराच्या कानार घाले तरी कांयच उपेग ना. शिवरात्री आदी न्हंय नितळ करची म्हूण लोक मागतात. देवस्थान आसा लिंगाची कोणेचें महादेवाचें, हांगा जे तळे आसा पारंपारीक ते तळे हांगा घाण जाल्लेले आसा. हाज्या पयलीं आमी 1-2-3 लेटरां केली तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी तांकां कळयल्लें आहा की पूण तेजी आयज दखल घेतली ना. आमी आयज आमचे कडेन सगळे गांवकार मंडळी पळ आनी बाकी इतर रहिवासी हे सगळे आमचे कडेन डिमांड करून येयले. अजून काय जावंक ना, तेन्ना बेग्यातल्या बेगीन करचें. आमी ही जी लेटर आसा ती डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, नॅशनल हायवे हांकां सगळ्यांक WRT सगळ्यांक कळयल्ली आसा. आमदाराक रिक्वेस्ट केल्ली आसा. ते अजून काय जावंक ना. रिप्लाय आमकां आयल्लो 29 पर्यंत सगळे क्लियर करता म्हणून. कन्सर्न डिपार्टमेंटाकून एप्लिकेशनां म्हणजे कंप्लेंट घातलेली आसा. सगळे फोटोग्राफ तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. तेंच्या डिपार्टमेंटानसून आमकां लेटरां येयली की रिप्लाय येयलो की ते आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडसून आमी करून घेता म्हणून. प्लस परत तेंच्यांनी म्हाका लेटर घातलें की 29 तारखे पयलीं
फेब्रुवारीचे आपण क्लियर करता म्हणून. तसं तेंच्यांनी कांयच केल्लें ना. सो तेंच्यांनी हें बेगीन करून दिवपाचें की लोकांक तितूनसून कांय त्रास जावपाचो. भक्त हांगा येतले, न्हांवपाचो विचार करतले, पण ह्या फावटी तांकां खरीच ही गजाल जातली की ना हे खूपच कठीण आहा. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळे. कुमारजुव्या शेताचेर कृषी सेतू जाल्ल्यान थळावे शेतकार उमेदीर वचपाक वाट नाशिल्ल्यान लोकांनी शेत करपाचेच सोडून दिल्ले. थंय ट्रॅक्टर गाडी व्हरपाक मेळनाशिल्ल्यो. व्हडे घेवन वचचे पडटाले. 3 कोटी मोडून कृषी सेतू जालो आनी शेतकारांच्या धकचपाटे सोंपले. खासा रिपोर्ट. कांय दिसा पयलीं कुंभारजुवा 3 कोटी रुपयाच्या कृषी सेतूचें उक्तावण जालें. शेतकार खुशी. वचपाक वाट नाशिल्ली म्हूण शेत करपाचें सोडिल्लें. आतां लोकांनी शेत करपाक फुडें येवचें. मुक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री उलयल्लो. कृषी सेतू जालो म्हूण शेतकार खोशी. आतां मेरेन खूब त्रास काडटाले. शेतकार उलयले. आतां हो पूल जाल्याक पयलीं म्हटल्यार शेतान आमच्या मशिनरीज पावतल्यो. एक म्हटल्यार ट्रॅक्टर पावतलो, हार्वेस्टिंग मशीन पावतलें. ह्यो सगल्यो तर मशिनरी पावल्यो न्हू जाल्यार लोकांक खूब सोंपें जातलें. लोक सामके भिताले, म्हटल्यार येवपाक सुद्दां भिताले. ताका लागून ही शेतां पेंडींग उरलेली. पूण आतां हे पळय आतां एप्रिलान आमी ट्रॅक्टर हे करपाचें बूक करपाचो आसा आनी तो ट्रॅक्टर येवन सगळीं शेतां परत रोवपाक स्टार्ट करतले. 4 वर्सां जालीं आतां पूण मागताले ते. आतां शेतकारांनी पावता आतां घेवपाक जावो. आतां बायले व्हरता तो कसो पडलो. कितें जालें मरे आमच्या पयलीं हांगा पंदळ आसलो आनी आमकां ते पंदळ ते सगळें हे जावन मरे आमकां ते शेतान येवपाक वाटना. कितें जालें कॅमेरा सुद्दां येवपाक मरे हांगा येवपाक भियेंग लागली. पंदळान येवपाक ते मागीर हतीन तोडपाक जाले. हांगा परत ते सगळी चिकोल पडलो हे पडलो. आतां 4-5 वर्सां जालीं आमी ताका ती शेतां बी सोडली. मागीर ते आमी ट्रॅक्टर हाडटलो जाल्यार आमकां फेरीबोटीन हाडचें पडटालें. हांगा 65 शेतकार आहा. हांगासर एक ट्रॅक्टरकार आमचो तो ट्रॅक्टरकार येत आसतना हांगासर बुडून बसून मेल्लो आसा. म्हणून ती मागीर आमी शेतां हांगासर येवपाक मेळना कारणान शेतां रोवपाची सोडलेली. आतां हो पूल जाल्ल्याक आमी शेतां अशी रोयतले की सगळ्यांक सांगलां की तुमी शेतां आतां रोवपाकूच जाय. फुलाचो फायदो म्हणून जेका कश्ट करतल्याक हे आहा फायदो, हिंमत करतल्याक फायदो आहा आनी ना सारकेल्याक ताका कोण हे करतलो. आतां पांयाची वाड जाली ना तेन्ना पोनेळ आसलो. पोनेळान कोण कामेऱ्या येयना. हांव कितले दीस उरताली मळटाली एकटी कामेऱ्या येयना म्हणून 15 दीस. प्रुडंटा खातीर शिरीष कोकळकार. ही आशिल्ली दनपारची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करा. ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय, जिओ TV ॲपार आनी पॉडकास्टार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.